उत्सवाच्या जाग्यार कांयच अनुचित प्रकार घडचो न्हू म्हणून भाविकांक लागून शाळांतल्या गड्यांक अंदू काही अटी आनी नियम लागू केल्या। ते अटी आनी नियम कितें आसा ते आमी जाणून घेवया। व्हिडिओ करपाक मुद्दाम कारण की आमच्या आता येणाऱ्या दिसान 14, 15, 16 शुक्रार, शेनवार, आयतार असे 3 दीस शाळांतले गडे गड्यांक येताना लोकांनी शक्यतो न्हू ही तुमकां लास्ट वॉर्निंगच आसा की लास्ट 2 वर्सां जे आमी भोगले म्हणजे गडे जाल्या उपरांत तेचो परिणाम जो आसा तो आमकां गांवांतल्या लोकांक भोगचो पडटा। येताना देवळा कडेन कोणीच दारूचे किंवा सोऱ्याचे अशे बाटले घेवन देवळा कडेन येवचे न्हू। जर त्या टायमार जर आमी न्हू आमच्या भुरग्यांक कोणायकय तुमी जर मेळशात जाल्यार यथेच्छ चोप दिला जाईल। तसोच हे आमचे जसो माडया वयलो जितकोच इम्पॉर्टंट तसोच आमचो हो दाट सकाळचे पॅड ह्या दाट सकाळच्या देगेच्यान येणारो होच रस्तो धुमाशाच्या मार्गे येता तो रस्तो धांक सुमार बंद जातलो। तशीच कासरपालचो रस्तो हो 9:30 ते 10 100% आमी तो बंद करतले। ज्या आपल्या पावण्या सोयऱ्यांक कोणाक जर आपोवपाचे आसा जाल्यार तेंच्यांनी शक्यतो 9 ते 10च्या पयलीं आपोवपाचे, कारण दुसऱ्यांचे नाव घेयना पण एक शिस्त म्हणजे सांगता तुमकां कुण्ण्याचे गडे जे जातात त्या कुण्ण्याच्या गड्यांक शिस्त अशी आसा की रातचे तुमकां एकदा एंट्री केल्या उपरांत भायर वचपाक मेळना। आमचे शाळांतले तशेंच आसले आनी अजूनय तशेंच आसा, कोणाक सांगपाची स्पेशल गरज ना। फाटल्या 2 वर्सां पयलीं ह्याच रस्त्यान जेन्ना कोण तरी वयताले रातच्या 2 सुमार गडे सोंपच्या पयलीं तांकां जी आदनेरी जाल्या आनी तेंच्यांनी जे मगे येवन देवळा कडेन भोगला तांकां जे नांवान घेवचे पडले तांकां देव उबे करचे पडले तांकां खबर आसा। म्हाजे जे कुटुंब थोडे आसले तांकां सुद्दां म्हाका खूब दुख्ख जालें की तो सुद्दां मनीस ना जालो। थोडीशी गजाल अशी की त्यांनी केली की त्यांच्याकडे अशी घडली की गड्यांच्या फुडें ते धांवपाक लागले आनी तेचो परिणाम आमकां सगळ्यांक भोगचो पडलो, कारण ती आज व्यक्ती आमच्या मदीं ना। तेका लागून अशी पिशेपणां कोणीच करची न्हू हे म्हाका तुमकां मनांतल्यान आनी काळजांतल्यान सांगपाचें दिसता आनी इतलेंच हांव सांगून